पोपट फर्नांडीस मोर्जेकार हे आयज आमच्या बिचार तेम वाड्यार फुटबॉल खेळतात आनी आयज मोर्जेम फुटबॉल ग्रावंड आसा तो कसल्या उपायाचो आसा ते तुमी चिंतुपाक जाय आनी आमी जाणा आयज सगळ्या गोंयांनी फुटबॉल ग्रावंड आसा, काय बरे भुरगे खेळतात, तो ग्रावंड बरो करूंक जाता, गोलकीपर आसा, काय बरे भुरगे आयज हो ट्युरिस्ट लोक बिचार येता, टर्टल बिचार भोंवपाक चलपाक, जाल्यार आमी चिंतूंक जाय की कोणाचे बोल बसलो जाल्यार कितें जातलें ह्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान गोंयच्या तेणें चिंतूंक जाय। आयज हे पद्दतीन हो फुटबॉल ग्रावंड आसून हे बिचार घेवतात आनी म्हाका सांग गोंयच्या सरकाराक विचारता हेचो अर्थ कितें आसा? तुमीच चिंता एसामलीन ह्यो मोर्चेचो ग्रावंड उलोवपाक जावो तेचो इश्यू काडूंक जावं नाका। आयज फिटनस कशें उरतलें? आयज लोक जायते चलोंक येतात, कित्याक येतात? एक्सरसायज करपाक। आयचे फुटबॉल घेवतात, तेंच्यांनी चिंतूंक जाय मातशें बाबा हेची पळय विचार करा। आज मोर्चेकारांनी खूब सपोर्ट केलो, ग्रावंड करया हो कोणें करपाक जाय? चिंता तुमी थँक्यू वेरी मच।